तसं आहे आमगे दीप ते प्रभू म्हणतो विचारडा या
ಸಂಪದಗಳನ್ನೆಲ್ಲ ಇಹ ಪರ ಸಂಪದಗಳನ್ನೆಲ್ಲ ಎಲ್ಲ ದೇವರು ಕೊಟ್ಟಾನು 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 ಕೃಷ್ಣ ಕೊಟ್ಟಾನು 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 ಸಾವಧಾನದಿಂದಿರು ಮನವೇ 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 ದೇವರು ಕೊಟ್ಟಾನು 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 ದೇವರು ಕೊಟ್ಟಾನು ಕೃಷ್ಣ ಕೊಟ್ಟಾನು ರಂಗ ಕೊಟ್ಟಾನು ಸಾವಧಾನದಿಂದಿರು ಮನವೇ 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 आणि ह्या पद म्हणलें म्हणून जाल्यार सकट दीप्तीकरण म्हणोच्यांशे दिसता म्हणूचे चान्सस बट म्हाका तेच संतोष इताक म्हळ्यार नॅक्स्ट जनरेशनाचेर आमी कसं की एक केल्लेलें त्या मुखार सून व्हरता न्हय तें मात्र ताका मोल आसचें थँक्यू मस्त चंद जाला मा तूं म्हणलेलें व्हेरी हॅपी इताक म्हळ्यार आयकतल्यांक खूश जावची एक जाल्यार कंपोज केलेल्याक ताणें कंपोज केलेल्याक सम म्हणला हांवें म्हणलें जी मात वच्चें ते सम म्हणची मात्र न्हय ताजी वाटो कंपोजराक आनी काही कौशी दिवची आसता पळय त्या तूं केला थँक्यू मॉम